मोपा जमनी गेल्ल्या थळाव्यांक जमनीचो योग्य भाव मेळचो, तशेंच थळाव्या लोकांक कायद्या प्रमाण 100% नोकऱ्यो मेळपाक जाय, मोपाच्या थळाव्यांनी सरकारा कडेन मागला. 60व्या गोंय मुक्ती दिसा निमतान राज्य सरकारान एक कॅलेंडर काडला. तेतूंत चिफ्टन्स मोपा विमानतळ पिडेस्तांचे वतीन थळाव्या समाजीक वावुरप्यांनी तशेंच कांय संघटनांनी पेडणेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्याक निवेदन भेटयलां. मोपा विमानतळ प्राधिकरण थळाव्यांक किकोंत करता, नोकऱ्यांचे बाबतींत लेगीत गोंयच्या दिसाळ्या बदला भायल्या दिसाळ्यांनी जायराती दिल्यात, हेवूय उपजिल्लोधिकाऱ्याचे नदरेक तांणी हाडून दिलां. आदी उतर दिल्ले प्रमाण थळाव्यांक न्याय मेळपाक जाय अशें ते मागतात. जीएमआरान कडून आनी सब कॉन्ट्रॅक्ट दिला आनी ताज्या मार्फत ती कामगारांची भरती जाता. आनी असो एक समज आशिल्लो सर की कॉन्ट्रॅक्टर आपल्याक जाय तें काम करतलो आनी आपण काम निभावन व्हरतलो, एक खंयचे कामगार हाडटलो. पूण त्या अनुशंगान सर, काल आमच्या एका ग्रामस्थान राती जेन्ना आमी बसले, त्या वेळाचेर एक अशी गजाल लक्षात हाडून दिली सर की त्या ग्रामस्थान एक पेपराची कटींग क्लिपींग दवरली आमच्या म्हऱ्यान, जी आयज आमी एनएक्स केला. तातूंत अशें म्हणलां की तांकां 300 एकाउंटंट, क्लार्क, फिटर, बाकीच्यो ज्यो गजाली जाय पडटा काम करता सर, त्या सगळ्या कामगारांची गरज आसा. आनी तांच्यांनी कितें केलें सर, म्हणजे आमी कोणाक दोश दिना पूण फॅक्ट लक्षात हाडून दिता की तांच्यांनी अशें केलें की ही जाहिरात सर भायल्यान आवट ऑफ गोवाच्या न्यूज पेपरान दिली. कित्याक दिली, कोणाक लागून दिली, तातूंत आमी वचना सर. पूण ही गजाल निदान काम आतां सुरू जाला व्हडा युद्ध पातळीचेर, ती संख्या ती लक्षात घेवन अशी जर कितें कामगारांक जर थंय जावंक जाय, जर गरज आसा जाल्यार तांच्यांनी लोकल पंचायत, तालुका लेवलीचेर किंवा जे अधिकारी आसात तांचे मेरेन ती गजाल पावोवची, स्थानीक वृत्तपत्रांत ताची जाहिरात दिवची, जेणे करून आमकां तेजी खबर बात कळटली. कितें म्हटलें, गव्हर्मेंटान जेन्ना जमीन घेतली शेतकऱ्यांची, तेतून नमूद केलेलें आहा स्पेशली की गव्हर्मेंट जॉब हो कंपल्सरी दिवपाकूच जाय म्हणून. पूण आयज पळोवंक गेले जाल्यार आमचे थोडे धनगर भावांक काडले आनी ते जीएमआर कंपनी सेक्युरिटी गार्ड म्हणून दवरला. तसले जॉब आमकां नाका. गांवाचे पिडीत जे लोक आसा न्ही, तांकां गव्हर्मेंट जॉब हो सिव्हील एविएशन डिपार्टमेंटाच्या अंडर दिवपाकूच जाय. हितून आमचो फर्स्ट टास्क आसतलो. आणि अजून अशें दिसलां की जमीन गव्हर्मेंटान घेवपाची आनी प्रायवेट कंपनीक दिवपाची, हितून खंय म्हटलेलेच ना न्हू. त्या बिल हितून अंडर पीपीपी दितात तो सरकाराचो प्रश्न. सरकारा कडेन पयशे जर नासले, सरकारान कमी रेटीन घेतल्या आनी आमकां फसोवपाचो प्रयत्न केलो म्हणून आमकां 100% हितून जॉब हे कंपल्सरी तुमचे तर्फे सरकाराक कळोवपाची विनंती करता. आणि कोणाचे सर? आणि सर, एक आहा की जे रॉयल्टी जे एक आतां जागो एक मनशाचो जेन्ना वयता आनी जागो गेल्या नंतर थोडेशे पयशे जे दिल्ले आसा, 35 रुपया रेट, मागीर तेजे तीन पटीन दिले, म्हणजे ते रेट जी आसा, गोंयाच्या ज्या जाग्या संदर्भात जी रेट गव्हर्मेंटान दिल्ली ती सामकी व्हेरी हे एकदम सामकी शुल्लक रेट. आनी ती शुल्लक रेट आयज तुमकां जे थंय एटॅच केला बॉम्बे एअरपोर्टाचेर, तांकां मार्केट रेटा प्रमाणे थ्री टायम्स मार्केट रेट चलता. सपोज एक मार्केट रेट चलता 1 लाख स्क्वेअर मिटर पर, जाल्यार तांकां थ्री टायम्स तांकां ते कॉम्पेन्सेट केल्ली आसा, थ्री टायम्स. गोवा 365 खातीर पेडणेच्यान संदीप कामुलकार.